श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण शुभ नाम शुभ गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण प्रभु राम चरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सांद्र विष्णु भक्ती पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री
शरणं शङ्खचक्रान्तिकरयुगलं सत्यभामासमेतं गुण्डिल्यां सेव्यमानं गवयतैर्गेः गोभिवास्वादिमात्रेण परमात्मा सत्य भामा समेत रुक्मिणी समेत जाम कृष्ण परमात्मा सगळे जोग मोठेचे वैदिक कुटुंब प्रार्थना करतात संगीची नगरे प्राकालादಗಳು ದೇವು ವಿಶೇಷ ಮಹಾರಾಜರಂದು प्राग वर्ष ಕೂಡ ಸಮಾಜ ಸಂಗೀಚಿ ಯಾನುಗುಣಿ ಏನು ಹಂಗೆ ರಬ್ಬಿಲ್ ಕಾಲಾದ ವಿಶೇಷ गेल्या सन्निधानात विशेष स्थानमान जोडू मोठू ಒಂದು एक मोठू वैदिकाल एक पंचीलो अशी विशेष स्थानमान कुटुंबाने विशेष जाम तुगेले सेवक महिला विशेष स्वाम्याला चातुर्मास हे पर्व कालांत कसं की तुगेले एक रजतमय जावन आशिल्लें पीठ प्रभाव समर्पण करता स्वाम्याला हस्तून जाम काम कांयचे दिसाक समर्पण केल्या प्रितीन श्रद्धेन तांणी कुटुंबेच्यान मेळून तुगेल्या चरणांक समर्पण केल्या प्रितीन तुवें स्वीकार करता मात्र न्ही देव धर्म मनोदन हांगे भितर प्रिती वयत बुद्धी पौर्णिमका विशेष जाम देव धर्म मनोदन गौरव बुद्धी पौर्णिमका तशीची तुगेल दयेक तांणी पात्र जाल्ली तशीची मात्र न्ही केन्नाय तुगेल सेवा केलेल्यान मात्रान तांकां भरजनचे तशी तूं अनुभव करता मात्र न्ही देवा ती मुखावेल पिढीन करता ती वैदिकान कुटुंब वैदिक महिलांनी धर्म करूंचे धर्म करचे तसं एक स्थान तांच्या कुटुंबेत छान कसं की प्राकालाक विद्वत वैदिक सगळें आशिल्लें मुखार गेले तांकां दिशेन विद्वत वैदिक प्राप्ती जावन तुगेले दयेक तुगेले सेवेक भाग्य दिवन हे सेवे भाग्यान तांचे कुटुंब सर्व विशयांनी बरें पडलें अनुकूल काम प्रार्थना गुण शुभ लक्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण अंतकरण शुद्धि तेज आकर्षण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण निर्माल्य धारण भक्ति आभरण विभव वैभव व्यास समर्पण विभव वैभव व्यास समर्पण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर अज्ञान निवारण दुःख हरण अज्ञान निवारण दुःख हरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण शरण जन रक्षण सौख्य वितरण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण भव सिंधु तारण गुरु कृपा कारण यति कुलभूषण करुणापूर्ण यति कुलभूषण करुणापूर्ण रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र रक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर पुराण पारायण नाम श्रवण पुराण पारायण नाम श्रवण असाधारण तप संयम तोषण असाधारण तप संयम तोषण
प्रभु रामचरण मनांतु वीक्षण प्रभु रामचरण मनांतु वीक्षण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण अनुक्षण श्री हरी नारायण स्मरण राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र राक्ताची अंका स्वामी संयमींद्र भक्तवत्सल गुरु शक्त योगींद्र श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय यति सुंदर श्री संयमींद्र करुणा सान्द्र विष्णु भक्ति पयोनिधि चंद्र हृदय मंदिर श्री रामचंद्र तेजोमय गुरु साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः। आजी ಆಮೇಲೆ ಜೋಡಮಠ ಸರ್ವ ಆಬಾಲವೃದ್ಧ ಕುಟುಂಬ संयमींद्र स्वाम्याल्याक विनम्र जावन आम्ही तांगेल्याक आमगे देवाला एक भेट जाव का एक रजत प्रभावळी देवा समर्पण करचें आसा म्हूण तांणी आयच्या दिवसाक आमकां एक मुहूर्त दिलो तांणी मठा येवन पावन आमी तांकां गौरवपूर्वक आजी स्वागत करता आजी आनी विशेश जावन आमगेले एक जोडमठ म्हणत म्हळ्यार वैदिक कालांतू अति प्राचीन जावन आशिल्लो तसलो एक वैदिक काल घरण्य जोडमठ म्हळ्यार एक आमगेलो गोपाल कृष्ण आनी येदूर आमगेलो परित्याल मठलो पोकभट म्हूण आशिल्लो पोकभटा संतान नातिल्लो कोण तागेलो दुवेल पुताक कंदेल कामतीक ते हाडून राबोवन देवाला नित्य विनियोग चलतशी तांणी केलें आनी आज आमी देवाला गुरुवर्याला प्रार्थना करचें कशें म्हळ्यार मस्त उलोवचना स्वाम्याक समयाचें अभय आसा तें देखून आमी विनम्र जावन देवाले सेव केल्या गुरुल सेव केल्या आमगेलें कुटुंब स्वाम्यान आशिर्वाद रुपारी आमकां अनुग्रह करून दिवका म्हणून सगळे कुटुंबे तर्फेन गुरुवर्याक विनम्र जावन प्रार्थना करून घेता। प्रथम जावन देवालय तशीची आमगेल्या स्वाम्यान स्मरण करून हांगा मेळ्ळेल्या सर्वांकय प्रितीन आशिर्वाद करतात। मंगळूर शहर म्हळ्यार पुरातन आमगेले समाज बांधव गोंयांत कोणी येवन राबून आशिल्ले कसन की आमकां सांगता ती मध्वाचार्यान गोंयांत येयलेले वेळेर आमी माध्व सिद्धांत घेतलें म्हळ्यार 12 शतमानांत इसवी 12 इसवींत ते वेळेर आमी घेतलें म्हूण सांगतात। मागीर आमी कसन की व्यापार वहिवाटा खातीर ताजे फुडें आमी खंयचेच मठाची ना जाम नाशिल्ली कवळे मठू तें कसलें नाशिल्लें आमगे इश्ट देवूची कुलदेव जावन नाशिल्लो मध्वाचार्यान आमच्यानीक विष्णू आमकां विशेश जावन येयलो। मागीर आमी व्यापार वहिवाटा खातीर प्रप्रथम जावन गोंयांत देखून केरळ की कर्नाटक की पुरायली पोर्चुगीसान दोनी पंथ ते वेळेर आमकां मंगळूर पुरातन गांव ह्या गांवांत आमगेले माध्व सिद्धांतांत एक क्रमस ते कसन वर्षाक एक आमी मंत्रमुद्राधरण घे मुखार ते आमगेले संप्रदाय तावळ आमकां गौड सारस्वत ब्राह्मणांक खंयच्यो एक मोठू ना ते मंत्रमुद्राधरण दिवच्याक आनी मदप्रचार करचे आसलेलो अधिकार मध्वाचार्यान दिलेलो वेरीवल मठा उत्तरादी मठ की कुंभकोण मठाक तो अधिकार दिलेलो वरलेल्यांक पुजे अधिकार दिलेलो त्यावेळेला आमकां
आमगेल मठाक आमगेल समाजाक स्वामीना आमकां मुद्राधरण दिवंक कोण तो अधिकार दिला मंत्रालयाक आतां मंत्रालय ताजे ओरिजिनली पूर्वाधिमोठू उत्तराधिमोठू का पूर्वाधिमोठू नाजाल्यार ताका आनी एक नाम विबुधेंद्र मठ नाल्यार कुंभकोण मठ मागीर मंत्रालय म्हणून उत्तराधिमठान येवन आमकां मुद्राधरण दिवचें आमगेले समाज हांगा आसा ते वेळार आमकां मुद्राधरण दिवंक आत्ता न्ही ते वेळार आमगेले मालगड्यांनी ती केलें राबच्या वेवस्था मंगळूर देवस्थान ना माधवन सोम्याल कालाक गेल्यान स्पश्ट सांगल्यार विठोळ ते म्हणून मम्माय आसा कुडतेर मम्माय ताजे इतिहास आसा 50 वर्सां वयर ते वेळार हांगा येयले वेळार मंगळूरांत राबचे सिन्ने हे जोट मठान मालगड्यान सांगून ऐकीन एक द्वंद्व मोठ जोटू म्हळ्यार जोडी एकला हांगा राबचेसी एकला थंय राबचेसी एदराक आतां हांव सांगीन ताणें आनीक मुद्राधरण दिवचेसी तातूंत तुकून मन आवतीत अर्थात एक प्राचीन कुटुंब कसन कुटुंब गृहस्थ वैदिक जालेलें प्राक कालादुकूनच वैदिक कुटुंब कसन पळयल्यार 600 वर्सां भायरची हें वैदिक कुटुंब जावन आसा वरल्यान पुरा मागीर आतां हांगा आसा ती वर्गाचार्य म्हणटा ती ती म्हूण आमकां आयकलां आचार्य ते वर्गाचार्य म्हणून सांगता ती ते जाल्यार तांगेले कुटुंबेच्यान सांगीन ते जाल्यार पै आसी बाप्पे फॅमिलीचे इथे आतां गोत्र कुलदेव पळयल्यार एकच ताणें सांगीन न्ही तांगेले कुटुंबेच्यान पळयल्यार तेंच तांकांय जाल्यार पुरोहीत जोड मठाचेच पळय न्हू रे म्हळ्यार प्राक काला दुगून म्हळ्यार प्राक दुगून वैदिक कुटुंब जावन नासिल हांगा तसलें एक कुटुंब म्हळ्यार अशी वैदिकांक तूं पैकी उतलें पुरातन सुची म्हणा आतां कोचीन तूं भट आचार्य आसा ती तंत्री आसा ती देवा भट्ट आसा ती ते वेजाल्यार नायक एकच ते कौंडिनी गोत्रेचे ताका सुदखंडान गेल्यान बोनेन स्वाम्यांनी मागीर सुकृतायन स्वाम्यान तांगेले भितर असेन खंडन केल्यान म्हळ्यार आमी सांगून येयलेल्या वर्तू प्राक दुखून असेन वैदीक कुटुंब कृष्णाक विशेष पूज्य करून कृष्ण असेल की फुडें मागीर कोण असेन कोणाक कळना आमी तेन्ना निमगेन थंय विठ्ठोळ रे तो आमगेले एक वेंकटरमण आसा आमकां विठ्ठोळ आसा पुरातन दुखून आतां मंगळुरांत तूं प्रधान सुचे पराक वैर सुचे देव कोण वेंकटरमण विबुधेन सोम्याल कालाक ताजे फुडें विठ्ठोळ तुमी हांगा वचा खंय विठ्ठोळ आमकां आसा म्हूण सांगचे खातीर मुळकीन तूं वैदीक कुटुंबेक विठ्ठोळ आसा अत्री गोत्रस्या पुरो वच्च गोत्रस्या पुरो प्राक असेन ते विठ्ठल मंदिर मागीर वेंकटरमण येयलेलो मागीर नरशिंह येयलेलो ते आसा मुळकींत कशी अत्री गोत्रे परी हांव जाले तांगेले कुटुंबे विठ्ठोळ म्हण आसा तो उजव्यान येतलो यो आशिल्लो दाव्यान वतलो तशीच पळोवन जा गेल्यार वच्चे गोत्रे जाल्यार तो उजव्यान येतलो यो दाव्यान वतलो तांगेले कोण परी हांव दारी तांगेले उडकासाक तशी विशेष जावन एक प्राक कालाक आराधन करून येयलें देवीक धर्म येयलें कुटुंब आज पळोवन जा गेल्यार व्हड स्थान मान गौरव मेळना सुका इतिहास ता नियम का जाल्यार विद्वत वैदीक सुका जालेले आज हांगेले कुटुंबेंत आमी पळयना वैदीक कुटुंब हें खंयचें उण जातस ती वर्लल व्याप्तींत चडतस ती पळय न्हू
आम्ही आत्ता निमगीन आम्ही कालेशी निमगीन थंय कोण रे पूज्येक अशी कुडां तूं स्वामी यो कोण रे तो निमगीन आजी आतां आमी कन्फर्म केलें ना इत्या उतले व्हड कुटुंब जाल्यार पूज्येक आसूचें इत्या तुमगेल देव तो कितले कश्टे वो नश्टे वो तुम्ही करचे तशें आमकां ಉಪ್ಪೋಳಂ ಬರಿಲ್ಲ ಉಪ್ಪಿಲಿಟ್ಟದ ಮಿಟ್ಟ ಉತ್ಲೇಮ್ನ ಮಿಟ್ಟ ಗಲ್ಲೇನೆ ಮಿಟ್ಟ ಮಿಟ್ಸಾಣಿ तितली दडसाण असता त्या मिठाक उदक सेरविल्या रे वता आसता इत्या आमगेल देव केदनाय आम्ही करच्या उतलेची कष्ट खंडित आजी कसन जाता जबाबदार घेवच्या कोणेय नात ये ते म्हूण न्हय आमगेल समाजांत व्हड इत्या जबाबदारी रेस्पॉन्सिबिलिटी और स्वाम्यांनी एक बडंबम माल निमगी ना तातूं पुज्ये विशयांत अरे आमगेल पाठशाळेंत नुतलीं चेडूं शिकून येता ती देवस्थानांत तो पुज्ये बडमा मेळ्ळा ती इतकी दुखून रे स्वाम्याक वता आसा मस्त पण स्वाम्यान प्रवचनांत सांगिल्लें आसा ह्यो विशय स्वामी हें देवा पूज्य करता म्हळ्यार मान धुवन घाले मणकेची मन आवचे न्ही न्हय इत्या पुरोहित पण आवच्या जायना मान धुवन घालता आमला तिनी पण तिनी नाम गा तिनी पूजा कोर का जले ये फ्री बर्ड केदनाय पुरोहित पण आसूच्यान गेल्ला पुरो ते न्ही जे आमकां आमी देवा पुजा करची म्हळ्यार भाग्य आमी जे आमकां म्हणूय ना देवाक आमगेल बरेपणा खातीर आमी करची देवाक आमी पूज्य करचें जाल्यार कसन तत्व आमगेल मालगडे आनी मध्वाचार्यान करून दिलें तत्व कितें आम करता न्हय आम महालक्ष्मी करान करयता ब्रह्मा करान करयता नाल्यार महादेवा करान करयता हितून तत्व निर्माल्य विसर्जन करता ते विसर्जन करतले तुगेल मनांत विश्वास श्रद्धा दवरी देवस्य वाम पार्श्वस्थिते रुद्रशिरसि पात्र निर्माल्यम संस्थाप्य देवालय ते निर्माल्यस तू मनावर तुतले पावन ते निर्माल्याक सांगतस ते फूल उडोवचे न्हय देवाल वाम दावदी कಡೆ महादेव रबिला तो कश रबिला ते प्रसाद घेमच्या मात्यार घेन रबिला खंय पळेर घेन तागेल ताका दी तूं हें तसल भावने वो ते खातीर तो पूज्य सगळें जावन सांगचे नाहम करता हरीक करता आमगेन तत्व तसं न्हय देवाल पूज्य म्हळ्यार तुतूल पावन म्हूण ते पावन मात्र न्हय आमकां पावन जाल्यार करता तुतूल महाच तंतू जाल्यार करताय कशी देवाक देवा मात्र थंय पूजा करचे ना आमी न्हय सपरिवार सर्वे 33 गोठां जाल्यार ना पुरोधिकार कोण आसा इंद्राय अग्नीक पुरा आवरण पुजेन सांगना हांवें पुरा करचें न्हय सर्वे देवांक मेळोनूच पूजा करचे तें जाल्यार ते देवाक करचें कोण ते देवाले जिवोत्तमाल दुखून आमी सर्वे करचे म्हळ्यार मुख्य प्रणाली तशी आमगेल पूजा विधान तुतून पावन करचें सर्वे एक पूजा करचे ना आमी मनावर ना ते सगळे प्रकृती जाल्यार स्मरण करता ते आमी देवान तत्वन्यास म्हळ्यार तें अक्षर संख्येन खंयचे मातृका न्यास ते नतीन जत्वे ना सर्वे प्रकृतीक वरान एक इंद्रियांक अभिमानी देवतांक ते इंद्रियांक कोण कोण तातूंत भितर आशिल्ले 25 तत्व
महदादी तत्व कानूच मला सगळेच करचे देवा पूजा करचे ना तशी तू मनावरून पूजा कर म्हणून सांगता ताची तुला पावनत्व आम्ही मनावर नाती आजमका मन धुवून घालचे मध्वाचार्य सांगता आम्ही त्या खातीर नाही आम्ही ताका मध्वाचार्याक पूज्य करचे ना तो पूज्य करता असेल खंय निवेद्य आवडचे ना ते विक्रम पंडित आचार्यान फोडता घालतात निवेद्य आवडले पडता घालतात इथ्या तूं जलरी कशी करी तू पूज्य करचे जलरी देवाल मना लेखता माथ्यार घालता कसल्या वस्त्र घालता देवू देवाल ते भावन करी अन्न घेतस लक्ष्मी वाढता सरस्वती परिचारक करता मुख्य प्राणेन गोष्टी कृत्वा मुख्य प्राण गोष्टी करता वायू हनुमंतु तशी तू मनात वर ते वेळे रे पडता घालता उडपी कृष्णा पूजा करचे ना ती विक्रम पंडिताच्यान कसले पडता घालता मला कोणेय दिसू ना तू तशी मनावर हे पुरा भावन रे तेन्ना सांगचे बाबाच्या भुकेला शास्त्र हे विश्वास दवरता तू रक्षती ती विश्वास तदीयोहम भक्ती लक्षण ती असो तशी तू मनावर ते मध्वाचार्यान वाडचे ना हें करचे ना इतली करते यो ते विक्रम पंडिताचें पडदो कान पळयल की तागेन भाग्य पळया देवान ताका दर्शन दिलें ना रामाक सीता देवी वाडतस खंय ते वेळार हनुमंत थंय बेसला खंय पा भीमू कृष्णा वर्तस खंय लागी बेसला खंय तीच वाडचे महालक्ष्मी तो अधिकार कोणाक ना मध्वाचार्यो लागी बेसला खंय वेदव्यासाल असन एक रूप दिसन खंय तवळी ताणें वाय स्तुती केली खंय पा वाय स्तुती केली समर्पण केली मध्वाचार्याक म्हाका न्हय देव होड हांव येयलेलो ते खातीर नगा स्तुती करून दिली खंय काय न्ही नगाचे शार्दूल विक्रीडदान सेकंड भितर ताणें मध्वाचार्यान करून दिलें तांतू तत्व मनावती तेमकां ते सोडी मध्वाचार्यान दर्शन ते तिनी देवान अवतार ते सर्वय सोडा मध्वाचार्य जेलेरी निरंतर देवाल पूज्य करतालो मुख्य प्राणदो मनावरा चतुर्मुख ब्रह्म करतखे नित्य देवाल पूजा ताण केशवाय नमः म्हणल्यार केशवावतार घेतखे देव तोचितो मत्स्याय नमः म्हणल्यार मत्स्यावतार करतखे देव देवाल विशेष त्यांचं होड एक पूजा ते आम्ही करची तशी जाल्यार होड ते मना भोरका जालें नस आमकां मन धुवन घालचें न्हय मन धुवन घालेले आंदुकून सोडवा आमचें ती तर पूजा तसन तुमगेल देव तो प्रितीन आजी कसन की ताका विशेष जाम इतिहा तुलकी शतमान दुखून पूजून येयल्या ते देवाक ते देवाल विशेष सेवा केल्या प्रितीन करतस ती त्या देवाक विशेष जान एक रजत मय जाम नसतील पीठ प्रभावळ समर्पण कोरका कसं की स्वामी आले चातुर्मासाक पुढे जाम गाम आयच्या दिसाक त्या देवा समर्पण केल्या देवान परमात्मान व्यास रघुपती नरसिंहान प्रितीन स्वीकार करून विशेष जान मुखार जेलेरी तांगेल करान देवू धर्मू तशीची धर्मू सांगचे स्थान ताजे जेर विशेष सेवा करता तशी भाग्य दिन कुटुंबीन परस्पर प्रीती ऐक्यमत्य दीवन विशेष मुखार जेलेरी देवाल केलेल सेवान देवान संतृप्त जान ते कुटुंबीक बरेपण कोरका मात्र नाही तांगेल तांणी करचें काम आसा तांगेल होड यजमान वर्ग आसती तांकां आयजलेरी देवान बरेपण करून दीन सर्व विशयांत आज हांगा मेळयल्यांकय सर्वांकय तशी समाजाकय जलेरी देवान बरेपण करून दिमका म्हूण व्यास रघुपती नरसिंह आली तशी लक्ष्मीपती वेंकटेश आली तशीच कृष्ण परमात्मा आली जलेरी प्रार्थना करून रबेतात जन्म जन्माचे पाप
दूर करा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा चरण धरा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य गुरुवर्य आमगेले निज ऐश्वर्य परमहंस है परमाचार्य परमहंस है परमाचार्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य ज्ञान सूर्य गुरुज्ञात सर्व गुरुज्ञान सूर्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य गुरुकृपेन जय सकल कार्य सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य जय सकल कार्य संयमींद्र गुरुलय चरण धरा संयमींद्र गुरुलय चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन विषय वासना नाश कोर्नो विषय वासना नाश कोर्नो दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन दश इंद्रियांक वशांतु घेऊन विषय वासना नाश कोर्नो विषय वासना नाश कोर्नो
व्यासाले एकही ध्यासुदवर्णु व्यासाले एकही ध्यासुदवर्णु दोषरहित श्रीहरी हरी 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 दोषरहित श्रीहरी दास जाऊनु दोषरहित श्रीहरी दास जाऊनु हरिदास जाऊनु हरिदास जाऊनु संयमींद्र गुरुले चरण धरा संयमींद्र गुरुले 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 संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा संयमींद्र गुरुले चरण धरा जन्म जन्माचे पाप दूर करा जन्म जन्माचे पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा पाप दूर करा करता गुरुले नाम स्तुति स्मरण करता गुरुले नाम स्तुति स्मरण करता गुरुले नाम स्तुति स्मरण श्री सुधींद्र सद्गुरु का नमन श्री सुधींद्र सद्गुरु का नमन उपदेशानि मनान भरता सद्गुण उपदेशानि मनान भरता सद्गुण श्री सुधींद्र वाणी करता सर्वगुण संपन्न श्री सुधींद्र वाणी करता सर्वगुण संपन्न सर्वगुण संपन्न श्री सुधींद्र सद्गुरु का नमन श्री सुधींद्र सद्गुरु का नमन
सिद्धि साधक श्री सुधींद्र स्मरणन जल जीव सार्थक श्री सुधींद्र स्मरणन जल जीव सार्थक जल जीव सार्थक जल जीव सार्थक श्री सुधींद्र सद्गुरु का नमन श्री सुधींद्र सद्गुरु का नमन श्री सुधींद्र सद्गुरु का नमन करता गुरुले नाम स्तुति स्मरण करता गुरुले नाम स्तुति स्मरण करता गुरुले नाम स्तुति स्मरण श्री सुधींद्र सद्गुरु का नमन श्री सुधींद्र सद्गुरु का नमन श्री सुधींद्र सद्गुरु का नमन ओम गुरु हरि गुरु श्री गुरु ओम गुरु हरि गुरु श्री गुरु हरि गुरु श्री गुरु ओम गुरु हरि गुरु श्री गुरु ओम हरि गुरु श्री गुरु ओम गुरु हरि गुरु श्री गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक व्यास रघुपतिले चरण आराधक दासवरेण्या परम साधक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक काशी मठाधिप ज्ञान प्रदायक शीर्ष प्रोक्षण गुरुपादोदक श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु श्रीसयमीन्द्र परात्पर गुरु
ॐ